नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। वीज खात्याचो गोंयकारांक असो शॉक लागपाचो आसा, त्याच्या पयलींच हांव गोंयकारांक आव्हान करता, जागे जायात। अडाणी नावाचे स्मार्ट मीटर तुमच्या घरांत बसोवपाचे आहा आनी त्याच्या नंतर तुमची जी सतावणूक आनी पिळवणूक जातली पळय न्हू, तुमी अक्षरशः विचार करूंक शकना। आजच सकाळी सोशल मिडियाचेर एक महाराष्ट्राचो एक व्हिडिओ पळयलो। एखाद्या सर्वसामान्याच्या घरात पयलीं खंय बिल येतालें 1200 रुपया आनी अडाणीचे जे बिल मीटर बसयल्या उपरांत ताका बिल येवपाक लागलें 4000। तीच गत आतां आमच्या गोंयकारांक जावपाची आसा। स्मार्ट मीटर म्हणजे कितें? अडाणीचे मीटर तुमच्या घरान आनी तितून भितर एक चीप आसतलें आनी ते चीप डायरेक्ट ऑपरेट खंयच्यान जातलें? मेन ऑफिसांच्यान। मेन पावर लागचो ना, सरकारी कर्मचारी कमी जातले वीज खात्यान। आनी तशेंच एखाद्या दिसा तुजी समज बिल तुवें भरूंक ना, तेच दिसा तुजी लायट डिस्कनेक्ट जातली। आता सर्वसामान्य गोंयकार आमचो कितें करता? बिल कोणूच सदां टायमार कोण भरपाक जायना। फायनली कशें आहा, फायनान्शियल जशें येता पळय तशें ते बिल पगार जालो बाबा, खंयचे आपल्या कामाचे पयशे पडले उपरांत लोक फाटीं फुडें बिलां भरता। येणाऱ्या काळात तुमकां ती परिस्थिती गावची ना। तुमकां तर एक दीस तुमी बिल भरपाचें चुकले, तेच दिसा तुमची लायट डिस्कनेक्ट जातली आनी तुमच्या हातीन तें कांय उरचें ना। हो अडाणी नावाचो जे अजगर आसा पळय, तो गोंयकारांक सर्वसामान्य मनशाक गिळपाक येवपाचो आसा। त्याच्या पासून खरें म्हणशाल्या गोंयकारान सावध जावपाक जाय, जागृत जावपाक जाय आनी ह्या स्मार्ट मिटरांक विरोध करपाक जावो। मागीर एकदां तर ह्या तुमच्या माथ्यार स्मार्ट मीटर बसले जाल्यार तेन्ना तुमकां कोण येवपाचो ना। शेवटी एकच सांगता, गोंयकारांनो, जागे जायात। आमचो गोंयचो पावर मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर, तेका काय हेजे कांय देणे घेणे ना। जवळजवळ हांवें आयकलें शेकड्यांनी कोटीचो तो टेंडर, सर्वसामान्य जनतेक काय ताचो फायदो ना। हितून एकूच जातलें, जनता त्रस्त जातली मरे आनी सरकारी मंत्री आहा ते मस्त रावतले। हेजो प्रत्येक गोंयकारांनी विचार करपाक जाय। देव बरें